आषाढांतलो पावस आवय बरी म्हूण सांगिल कोणे. आषाढांतलो पावस बायले बरी म्हूण सांगिल कोणे. हे साल आसा ती श्री P.N. शिवानंद शेणै म्हणलेले एक कोंकणी कवीनी बरयिल्ल साल हे. नमस्कारू, हांव स्मिता शेणै. विश्व कोंकणी लाईव्ह स्ट्रीमिंगांतू आजी कोंकणी साहित्याची गोडी म्हणलेले एक नवे कार्यक्रम प्रारंभ जाता आसा. साहित्य खंयचे भाशेत जाल्यारी तांतू एक गोडसाण आसा. हाका रसस्वादन आमी कोरका पडटा, म्हळ्यार ते रसू आमी घेवका पडटा. तेन्ना साहित्य आमकां मनाक मस्त संतोष दिवचे आसा. साहित्य जिवनांतू कसं जत्तकी ताजे निरूपण जावन आसा. केलोपटी साहित्य आशिल्किंता चड विशय सांगता जाल्यार केलोपटी जिवनांत जावच्यो विशय सांगता. हांतू नाटकीयते आसल्यावर केन तांतू गोडसाण आसा आनी मनशाक एक खंयचेय नागरिकाक मनाक संतोष दिवचे साहित्याचें साध्य आसा. अशें जावन गोडी गोडी होडी भास कोंकणी म्हूण बाळीक मम्मान सांगिल पद उडगास करतची कोंकणी साहित्यांतुले गोडसाणीचे एक सान परिचय करचे खातीर ह्यो कार्यक्रम विश्व कोंकणी केंद्रान प्रारंभ केला. आमी ह्या कार्यक्रमांतू एक कविता जावो, एक काणी जावो, एक खंयचेय एक बरपांतुले एक मौखिक साहित्यांतुले एक चंदाई आजी आमी रसस्वादन करचे प्रयत्न करया. अशी प्रति एपिसोडांतू एक सान, एक कुडको, एक घासू गोडसाणी आमी अनुभव करया म्हणल्यार उद्देशांनी हे कार्यक्रम प्रारंभ केला. P.N. शिवानंद शेणै हांगेले चांगपणाचे सांत म्हणल्यार पुस्तकांतून आषाढांतलो पावसू म्हणलेले कविता आमी आज काण घेतल्या. कविता मस्त होडी न्ही जाल्यार हांतू केलो प्रकृती संबंध पाविलो आनी केलो आमगेल्या जिवना संबंध पाविलो विशय हांणी सांगिल्लो आसा. आषाढांतलो पावस म्हणलेले पद हांव तुमगेले मुखार सादर करचे फुडें P.N. शिवानंद शेणै हांगेले एक सान परिचय करून दिता. P.N. शिवानंद शेणै आतां दिवंगत आमगेलो नात न्ही जाल्यार दोनी पुस्तक हांणी बरयले हांगेले कविताचे एक पुस्तक दोनी. एक चांगपणाचे सांत आनी एक किरकीर म्हणलेले. चांगपणाचे सांत पुस्तकांतून आयचे पद काण घेतला. केरळा कोंकणी साहित्यांतलो एक जनप्रिय कवी शिवानंद शेणै वृत्तीनी इंजिनियर जावन आशिल्ले. हांकां मतायस फॅमिली पोएट्री अवॉर्ड तशेंच पंढरीनाथ पुरस्कार आनी गोंयाचे एक दिनपत्र सुनापरांत ह्या पत्राच्यांनी हांकां म्हयन्याचो कवी म्हणून गुर्त केलेलो आसा. म्हणटना सुमार कविता हांणी प्रकट करयला विंगड विंगड पत्रांतू म्हणल्यार विशय कळटा. हे आषाढांतुले पावस म्हणलेले कविता.com हे एक वेबसायटांतू प्रकट जाल्ले निमित्त आमकां वाजूच्याक मेळ्ळें. हाका इंग्लीश भाशेंतू ट्रान्सलेशनय केला. गुरुदत्त बंटवाळकर हांणी केलेलो आसा. हांकां म्हळ्यार आमगेले शिवानंद शेणै मम्माक शरदचंद्र शेणै हांणी वरेन एक कोंकणी साहित्याचे कोच्ची कडेचे एक बरोवपी हांणी सांगचे प्रकार हांणी कविते विशय आयिल्ल तेन्ना एक प्रिझम आसला वरी म्हूण. प्रिझम म्हळ्यार तुमकां उडगासोवचे पुरो एक धवी लायट उजवाड तातूंत पास जाल्यार अशान 7 बण्णू तातूंत दिसता. म्हळ्यार हांगेल साहित्यांतू रंगरंगाळे जिवनाचे अनुभवाचे एक रूप चंदाई पळोवचे मेळटा म्हळ्यार वर्णना शरदचंद्र शेणै हांणी शिवानंद शेणै हांगेल विशय केल्लेलो आसा. तसल्या या पळोवया आजी आषाढांतलो पावसू कविता कशी आस म्हणलेल्या. आषाढांतलो पावसू. आषाढांतलो पावसू आवय बरी म्हूण सांगिल्ले कोणे. आषाढांतलो पावसू बायले बरी म्हूण सांगिल्ले कोणे. आषाढांतलो पावसू पडून आसा रात नासता दीस नासता पडून आसा. दोळे भरून रडचे हे बायलेचो घोव कोण. आषाढांतलो पावसू अम्माल म्हणके आवय म्हळ्यार अम्माल म्हणके म्हूण सांगिल कोणे. म्हळ्यार अंत भितर एक कोणे म्हणू निमगे तसच्या पुरो कवी आनीक तितले न्हय ते म्हणू कोण सांगिल तुमकां म्हणटा पळय आमी म्हळ्यार ताच्या की चड आसता
तितल्यारी रब्बाना ते म्हणाल विषय अनेक आषाढांतलो पावसू बायले बरी म्हण सांगिले कोणे आमकां केन्नाय गोतस रडली सतन वज्जप पावसू सन्न चेडवान रडल्यारी वज्जप शायकता पॅन ताजे शब्द चड आसा तशीची बायल मनशान रडल्यार तो पावसूच आहे एकल्यालो पिरी पिरी पावसू एकल्यालो जोर पावस आसच्या पुरो सिरांदरी पावस आसच्या पुरो हाका हंगेले रडपाक रडण्याक कवी शिवानंद शेणे पावसाक होलीक करतस आषाढांतलो पावसू पडून आसा पडतस दीस राती पडता तुमकां उडगासवचे पुरो आषाढू म्हळ्यार कशें आसतलो म्हणून जिरो पावसू सगळी भूंय थंडेन वता पाय दवरलेले कडेन पांयाक थंडसाणी फुडली कालांत बाळांत्यांक आनी भारी जागृत करतले खंड पट्टे थंडसाणी आंगा भितर येतली म्हणाले तसलो आषाढांतलो पावसू आषाढ म्हळ्यार कश्टा दीस कसले खावच्याक सगळं साधारण म्हणटा कृषी काल जिवनांत मस्त कश्टा दीस हे कसले ना जाड्डा पुरा उद्दा पिल्लींची तांत भितर कसले जायना सद्याक असो आषाढांतले एक दीस उडगास करा तेन्ना हे कवितेक आषाढांतलो पावस म्हळ्यार तेन्नाची आमकां सगळे ते आषाढ म्हयन्याचे प्रकृतीचे एक रूप दोळ्या येद्र येता भायरी विंगड विंगड किड्याची गायन राती म्हणना दीस म्हणना पावस रब्बना एक कಡೆ तुकून एक कಡೆ वची मस्त कष्ट आता ह्या नमने रेव्होल्युशन जावनूय एक कोणी आषाढ म्हळ्याची के मुखार घालताची आत नाका पावस जोर नवे म्हण तशें जावन चांग काम खंयचे चलना आषाढांत एक टायप त्या जावन वच्चाक आषाढ सोर्न वच्चाक जन रक्त आसता श्रावण येवच्या रक्त आसता आषाढ जाले नंतर श्रावण येता हांगा तुळुनाडांत एक विशय कसो म्हळ्यार कश्ट मस्त आसा देखून घरांत चेल्येक म्हळ्यार सुन्नेक तिगेल कुळार पेटोवन दिवचें काम आसा माईन आनी सुन्नेन ಒಟ್ಟು असल्या झगडी जातके दोग जाणांनी वासरी आस देखून गी कसांकी म्हळ्यार काण दवरचे ಸ್ವಲ್ಪ चड करचे चड खाल्ली म्हण दिसचे सुन्नेन माययेक अशें पुरा कसांनी पुणी आसच्या पुरो त्या देखून त्या करकर नाक म्हणून सुन्नेक तांगेल घरा दिवन पेटोवचे एक रिवाज आसा आनी सुन्नेन जेवा गुरबीण जाल्यार त्या समयार मस्त कष्ट तांगेल दुबाळ पुराय सोचे जायना तांगेल आरोग्य समस्या जाता एक कडेन तुकून एक कडेन वच्च्या कष्ट एक 30-40 वर्सां फुडली खबर अशी आशिल्ली तशें हांव न्हू आषाढांतलो पावस आमगेले दोळ्या येद्राक सुमार चित्र हाडटा तशें हांव न्हू हे कवीन हांगा आषाढा पावसाक एक बायल मनशाक होलसिला कित्याक म्हळ्यार खंय कश्ट खंयच्यात युद्ध जातस खंय कश्ट कसो आयल्यार फस्ट बायल मनशांक ताजे एक हें येवचें फील येवचें तशें जावन हें पावस चड जोर जालें तेन्नाय बायल मनशान घरच्यांक खावोवचें हें आसा काम आसा तांकां तांत भितर आषाढा पावसाची कश्ट आवय बरी म्हणलेलें कोणे आषाढांतलो पावसू बायले बरी म्हणलेलें कोणे म्हणून कवी निमगिता रात दिसू रात म्हणना दीस म्हणना पावस पडत आसता कितले वेळा दोळ सोडून रात्री पळयल्यार भायर पावसाच्यो गलाटो असले आषाढा पावसू विशयो तांणी एक्सप्लेन म्हळ्यार विवरण करतची अनेक हेजे मुखार वतची कवी निमगिता दोळ भोरन रोडचे हे बायलेचो घोव कोण हे एक पंचलायन लास्टाचे एक लायन पंचलायन ते दोळते गोवाले के कोणाले विंगडाले एंट्री अंत भितर नाशिल्ले दोळ भोरन रोडचे हे बायलेचो घोव कोण हे आषाढ म्हणलेले हे बायलेलो घोव कोण म्हळ्यार बामूण बामणाले दोन रितीरी थंय अगत्य म्हळ्यार एक कॉनोटेशन आमी पळयलें तेन्ना एक बायल मनशाल रडण्याक कारणूय बामूण जावन आसचें पुरो आनी ती समाधाना कारणूय बामूण जावन आसचें पुरो हांगा कवी निमगिता ह्या नमुन्यार रडत मू हिगेल बामूण कोण खंय आसा म्हण हांत भितर बायल मनशाक तांगेले कुळार दिवन पेटोवचें तें आमी उडगास काण पळयल्यार एक पाटी हिगेल रडण्याक समाधान करा म्हळ्यार त्या मटार रडतस पावस त्या मटार रडतस भूंय आकाश तेन्ना तो सांगता हिगेल घोव कोण म्हळ्यार बामणाल एक कनेक्शन एक रडण्या कारण जाल्लो बामूण आसच्या पुरो एक हिक समाधान जावंक जाल्यार ताणें येवंक पडटा म्हळ्यार कशी एक मनुशाल जीवन
आणि प्रकृतीक हानी संबंध बांधून हाडला. तश जावनूची शिवानंद शेणे कवीक प्रिझम म्हूण आपयल्यांत खंयचे चूक ना. कित्याक म्हळ्यार एक संबंध पळया. सगळे आषाढ आमगेले दोळ्या येद्र आयले. आषाढांतलो पावस म्हणलेले तेन्ना आषाढ जाल्ली नंतर श्रावण येता. श्रावणाक बायल मनशां राखता ती तांकां एक तोंडार हास हाडचे कार्य जाता हांगा. कसं म्हळ्यार पुजा तुळशी पुजा आमगेली चुडी पुजा हें पुरा प्रारंभ जाता. चांकाम प्रारंभ जाता. देवळांतू पुरा चांकार घरातून भायर वच्च्या साध्य जाता. आनी ते दोळ ते घरा बशिल्ली चूडी दिवची नेवणारी भयणेतय आनी कुळारा आनी संबंधातय एक वच्चे एक बायल मनशा संतोष आसता. पेट्टेन तुले दोनी पिरडुके कांकण घालून घेवचे एक चंदाय करून घेवच्यो हक्क एक मन येवचे श्रावणांत. तशें श्रावण येवचे राखचे बायल मनशांक उडगासवचे पुरो आषाढ जावन श्रावण येतना कशी बदलावण जाता म्हळ्यार तशींच भुंयत पावस पळोवन ते दोळ ते उद्दां रिंजून गेल्यार भुंयन भितर तुकून ಸ್ವಲ್ಪ वत पडलेले तेन्ना फूल सकळ जाताची अपास चंदाय भुंयक येता. एक चुडी पुजी श्रावण पावसाक न्ही आषाढ पावसा मस्त व्यत्यास आसा. दीस रात पावस पडचे आषाढात जाल्यार बर्रनी पावस येवन गडेन वत येवचे हे श्रावणाचे एक विशेष. चुडी पूज करतना म्हाका उडगास आसा दिव लायता म्हणटा बर्रनी पावस येवचे ते एक म्हणून मना एक म्हण कोप येवचे आमगेल्या अम्माक. तशी श्रावणांतू असल एक सन्निवेश येता जाल्यार हिची श्रावण पावस चिके हितची आषाढा पावसा कंपेर केल्यार तशें न्हू आषाढ पावस हे कविता अनेक पटी तुमगेले मुखारी हांव वाचून सांगता. हांगेले म्हळ्यार शिवानंद शेणे हांगेले दोन्ही पुस्तक तुम्ही वाचूची प्रयत्न करा. तांतू भितर असलेची रंगरंगाळ जीवनाचे अनुभवाचे कविता तुमकां वाचूचे मेळटा. ती एक तांगेले कविता संकलन किरकिर म्हळ्यार आनीक चांगपणाचे सांत म्हळ्यार हे दोन पुस्तक तुम्ही केन्नापुणी वाचूच्याक प्रयत्न कोरका म्हण तुमगेले एक विनंती. आषाढांतलो पावस. आषाढांतलो पावस आवय बरी म्हूण सांगिल्लें कोणे. आषाढांतलो पावस बायले बरी म्हूण सांगिल्लें कोणे. कोंकणी साहित्यान थोडे थोडे व्यत्यास असल्यावर केन्ना मूळ शब्द तोची आस देखून थोडे व्यत्यासान आमी खंडीत साहित्य आस्वादन करच्याक साध्य जाता. तशें जावन हे सन्न सन्न आमकां तेन्ना कितले नमुन्याचे कोंकणी बोली आसा कशी त्या प्रयत्न तांणी कशी बरयता ती म्हणल्यार कळलेले तेन्ना वाचूचे सुलभ जाता. आनी कोंकणी कितली होडी भास गोड आसल्यार म्हणके होडी भास येती तितले नमुन्या समुदायाचे जन ते उलयता देखून तितले ते परिवर्तन जाल्ला देखून खंयची प्रदेशातून अनेक प्रदेशात ताका हाडला देखून तांतू मस्त बदलावण आसा ती जाल्यार सक्कड रुपांतूय साहित्य आसा आनी ते आस्वादन करचे योग्यय आसा. आषाढांतलो पावस पडून आसा रात नासता दीस नासता पडून आसा. दोळे भरून रडचे हे बायलेच्यो गोव कोण. पी.एन. शिवानंद शेणे. तुमकां आयचे हे एक साहित्याचे घोटू कुश दिवन आसच्या पुरो साहित्यांतू थोडेची उमेद येवच्याक हे कारण जावो म्हणल्यार आशय करतची आनीक दिसू अनेक खंयचे साहित्यांतलो एक सान भाग घेवन तुमगेले मुखार येवचे हांव प्रयत्न करता. हे एपिसोड पळयले तुमकां सगळ्यांकय विश्व कोंकणी तर्फेन आनी मिगेल तर्फेन धन्यवाद. नमस्कार.